The beef traders have been threatened, exactly ahead of Christmas, to drive fear into them. In protest, the beef traders have announced a shutdown and demanded security from the CM. What will be the impact of beef closure on Christmas? Herald TV asked people, is it not against freedom to eat what you like and disturbing peace and harmony which Christmas represents? जेन्ना एक फेस्टिवल येता, there will be attempts to communalize the atmosphere. आमच्या गोंयांत आमचे हिंदू भाव, मुस्लिम भाव, क्रिस्तांव भाव शेकड्याचे शेकडे भाव भयणी कशे रावले. Why are these people taking law into their own hands? तांकां जर कितें सस्पिशन आसा तांणी कंप्लेन करा न्ही. पुलीस डिपार्टमेंट आसा, लॉ एजन्सीज आसा. फाल्यां जर सगळेच जर आपणाच्या हातान लॉ घेतलो जाल्यार वी वील बिकम अ जंगल राज. These are all attempts connected to this. हे आख्या इंडियेक चालले आसा, यूपी चालू आसा, महाराष्ट्रात चालू आसा. दे आर ट्रायिंग टू कम्युनलाइज एंड डायवर्ट द फोकस. जो पळय ते एक्सपोज जाल्ले आसा, जो बाबासाहेब आंबेडकराचेर तांचो पळय एक्सपोज जाल्ले आसा, अटॅक केल्लो आसा, तो डायवर्ट करपाक हे सगळे. इट इज ऑल इंटरकनेक्टेड. These are the people who are nuisance makers. हे मनीस हे देशाची वाट लायता ते आनी गोंया स्टेटीची वाट लावपाक हे फुडें सरल्या. कित्याक दे हॅड नो बिजनस, नो पावर, नो ऑथॉरिटी टू कम एंड चेक or inspect beef transportation. They have no power, no authority to even check on the gadas. As an extra constitutional authority, म्हणजे मी हे भाशेन येवपाचें आनी लोकांक भिय हाडपाचें, भियोवपाचें. दे स्केर द पीपल. सो मागीर ते मागीर 2-4 दीस तशेंच उरतले आनी मागीर क्रिसमसाक ह्यो वस्तू मेवचे ना. तांकां कितें प्रॉब्लम आसा, इल्लिगल बीफ हाडला, क्वॉलिटी सारकी ना, और ट्रांसपोर्टेशन इज इल्लिगल. दे शूड हॅव ब्रॉट ऑथॉरिटीज अलॉंग विथ देम. ते जावं पुलीस, जावं हेल्थ डिपार्टमेंट, जावं डॉक्टर्स, मीट कॉम्प्लेक्सांतले एनी ऑथॉरिटीज, दे शूड हॅव बीन देर. इट इज their जॉब टू चेक, not these fringe elements. हे सगळे गोंयांत निसंडन करून येतात. These people had to be put in place. मागीर ते म्हणटले मायनॉरिटीज आर क्रिएटिंग न्यूसन्स. हांकां गरजूच नासली. तेंय जाल्यार जेन्ना क्रिसमस आमच्या माथ्यार आसा म्हणजे तेंच्या भाशेन इनडायरेक्टली मायनॉरिटीजांक बीफ खावपाचें बंदी करया. बीफ शॉर्टेज हे इंटेन्शनली केला. जी पळय फेस्तां येता, ईदा येता, त्याच टायमाचेर हे बीफ शॉर्टेज जाता ऑन पर्पज. जे पळय आतां अधिकारी आहात तांकां बायपास करून दुसरे जो पळय ते कडेन हे ना, केटलीच प्रोविजनां ना, ते वचोन ह्यो इन्स्टिगेट करतात. आनी ताका लागून हे ट्रेडर्स आहा वो ह्यो आमच्या कम्युनिटीक पळय हे जाय वस्तू त्यो बंद करपाक हे पळय हे फुडें घालतात. आयज सा म्हणटा जे आमच्या लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन आहा आनी आमचो होम मिनिस्टर आहा हेचेर कित्याक हें घेयना. जे आमकां हितून आतां बिफाचें म्हणटा पळय तें काव तर स्लॉटर जायना आनी जाले लेगून जाल्यार ह्यो आय जाल्यार तेचेर सारको दुस्मान काव स्लॉटर जालें जाल्यार. आनी म्हाका दिसती लेगून पडत ओ कोणी तरी हें करीत हांव तेजे पयलो तांकां उबो करता. सो हितून जें पळय बीफ येता न्हू तें बफलो बीफ आनी हे आतां झगडटात, हें करता. पूण हांकां अधिकारी कोण हें दिल्या, कोणें ऑथॉरिटी कोणें दिल्या. सो हें कॉन्फ्लिक्शन पुलीस आहात, हेल्थ आहा, तांकां तुमी कंप्लेन कर, तांकां घेयात आनी हें करात. हें बीफ शॉर्टेज करपाक हें पर्पसली एंड इंटेन्शनली आनी हितून ही कॉम्युनल हार्मनी डिस्टर्ब करपाक हें तेंचें मकसद पयलें. आनी ही ना जावपाक आमच्या होम मिनिस्टरान आनी आदी करून CMाक हांव रिक्वेस्ट करता, ही पळय जी पळय फेस्टिवल्स येता आदी करून मायनॉरिटी कम्युनिटीची तेन्नाच हें डिस्टर्बन्स जाता आनी जे आमकां गरज आहा तें बंद करून हें दवरतात. It's not the business of cow vigilantes
to find out whether it was cow meat or it was buffalo meat or any other meat. If they had any doubts, they could have asked the authorities to have it checked and not take law into their hands. Such incidents need to be nipped in the bud so that people can live peacefully, which is why the Christmas is here. Jesus came into the world to give us peace, tranquility, harmony, and equality amongst all humans. गव्हर्मेंटाचो हांगा फूल रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा कित्याक सामकें दिसून येता की हे मुद्दम जावन कितें तरी डिस्टर्बन्स करपाचे प्रयत्न चल्ला. गव्हर्मेंटाचो सपोज एक हेवी हे आसा स्ट्रॉंग आर्म सपोज आसा लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करपाक जाल्यार हें जावपाक शकना. आज कोणूच येता आनी आपण हें म्हणटा एक सेवियर म्हणटा फॉर एनिमल्स आनीक लोकांक त्रास करता. देर आर अदर ऑप्शन्स आसा. गव्हर्मेंट एजन्सीज आहा हाजेर एक्शन घेवपाक कितें समज इलिगल कितें चलता जाल्यार आसा. तुमची ओन जेन्ना स्लॉटर हावजांतल्यान ऑफिशियली जेन्ना मारून हाडटा तेन्नाय बी तांकां हॅरेसमेंट जाता जाल्यार हें कशें चलपाचें. आनी तें जाल्यार आमच्या ह्या क्रिसमस सिजनाक हो टायम आयलो तुमकां हें सगळें करपाक हेजेर दाखोवन येता की तुमकां जाय हें नाका जाल्यार डिस्टर्बन्स करपाक आनी टर्बुलन्स करपाक जो एक आमचो जो हें आसा फेस्टीव सिजन आहा हो डिस्ट्रॉय करपाक तुमचो हो हेतू म्हण सामकें दिसून येता.